चैत्र महिन्याची पहिली तारीख म्हणजे गुढीपाडवा आणि हो गुढीपाडवा मराठी महिन्याचो पहिलो नवे वर्स आणि ह्या नव्या वर्साची तुमकां सगळ्यांक हुनहुनीत परबी। ह्या नव्या वर्साक लोक घराचो प्रवेश करता, दुकानाचो प्रवेश करता, मागीर गाडयो नवी घेता, खूबश्यो बऱ्यो बऱ्यो गजाली आसा ह्या मराठी म्हयन्यांक मान्यता दितात आणि हेका लागून सगळे लोक गुढीपाडव्या दिसा बरे दिसाक लागून बरे काम करतात आणि हो म्हयनो हरशी लोक वापरिनात, पण आमकां हिंदू धर्मांक ह्या म्हयन्याच्या तारखे पासून सगळे हिंदूचे जे देवाची बी कितें आसा पळय न्ही लग्नाची देवाची ह्याच म्हयन्यापासून आमी सगळे अशा म्हयन्यापासून आमी सगळे वापर करता। आमी इंग्लीश हेजो पळय आसा तारीख ती फक्त ऑफिसांनी वापरपाक दवरता आणि आमकां हिंदू धर्माक हे चड गरजेचें। ह्या चैत्र म्हयन्यान आज गुढीपाडवो आसा आणि तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या हिंदू भावांक भयणी सगळ्यांक हुनहुनीत परबी ह्या दिसाची तुमकां भरभराट जावं, तुमकां बरें आरोग्य मेळो, देवान तुमची सगळी इच्छा पूर्ण करूं, बरें आहा तें तुमकां मेळो, वायट आसा तें तुमचें पयस करूं आणि देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक।